पळयता म्हणजे ह्या हाजेर हांसप काय रडप ते कळना ना. काल हांव प्रेसिडेंट तांचे प्रेसिडेंट अमित पाटकराची स्पीच आयकतालो तांच्या गाड्यार बसून ते कितें तरी खाताले आनी आतां तांकां सगळे सण याद जावपाक लागले. गुडी पाडव्याक ते म्हणपाले आमी कॅम्पेन स्टार्ट केली आनी रामनवमीच्या दिसा म्हणटात ते की आमी फॉर्म भरतले. ज्या काँग्रेसीन प्रभू श्री राम म्हाका म्हणजे खंयच ना म्हूण सांगलो, काल्पनीक म्हूण सांगलो, स्टोरी बुकांतलो म्हूण सांगलो आनी तशें एफिडेविट पसून ताणें कोर्टान दिलें, म्हणजे म्हाका तुका सांगूं ना, कोर्टान एफिडेविट दिलें की हो काल्पनीक म्हूण राम. त्या रामाचो जय जयकार आसा ते करता, खूब बरी गोश्ट करतात ते. पूण म्हाका दिसता इलेक्शना पयलेंच करून म्हाका दिसता ताणें सगळ्यां कडेन दाखोवन दिला की कितले फ्रॉड ही काँग्रेस पार्टी आसा ती. आनी आमी जेन्ना प्रभू श्री रामाचें मंदीर पसून जालें, सगळ्यांक आमंत्रणूय केल्लें, काँग्रेसीचो प्रेसिडेंट राहुल गांधी थंय पळोवना ताणें, आपूण वचचो ना म्हूण सांगलें. हेच लोक जे प्रभू श्री राम काल्पनीक म्हणटाले, हे प्रभू श्री रामाच्या देवळांत येनाशिल्ले, प्रभू श्री रामाच्या खंयच्याच कार्यक्रमांक येनाशिल्ले, ते आज प्रभू श्री रामाचो जय जयकार करता हे पळोवन खूब बरें दिसता. पूण लोकूय जनता खूब शाणी आसा आनी लोक जनता 7 तारखेर प्रभू श्री रामाची महिमा कितें, ताजें हें कितें, तें सगळें तांकां दाखोवन दितले. जनता खूब हुशार आसा, जनता सगळें पळयता. 5 वर्सां काम केल्लें मोदी सरकारूय पळयता, 10 वर्सां काम केल्लें मोदी सरकारूय पळयता. आनी डबल स्टँडर्ड्स आशिल्ली ही काँग्रेस पार्टी तेंय पळयता.